Emily Krishna Salkar, along with South Goa Collectorate Igna Cletus, inspected the construction of railway overbridge near Tanya Hotel and a culvert. Salkar directed railway officials to expedite the work in the interest of Vasco residents. दोन इन्स्पेक्शनां करपा आयिल्ली वास्को तानिया हॉटेला कडेन जो नवो ब्रीज जावपा आसा ताजें इन्स्पेक्शन करपा आयिल्लें आनी हांगा कलवटा कडेन आमी इन्स्पेक्शन करपा आयिल्ले. आज आमची कलेक्टर सावथ गोवा एग्ना क्लिटस हांगा आयिल्ली मुद्दम तिका हांगचे प्रॉब्लेम्स जे आसा ते आमी सांगपाक सोदताले. जरी वास्को भितर फ्लडींग आतां जायना पूण हाजेय फुडें फुडलो विचार करून आनी फ्लडींग जावचें न्ही म्हणून हांगा एक एडिशनल कलवट येवप गरजेचो आशिल्लो आनी थंय बी ब्रीज म्हणजे ऑन सेफ्टी मेजर्स आमी लास्ट टायम पासून सांगिल्लें की हो भाग जो आसा मेस्तावाडा बेलाबाय उरुले मंगूर सगळो हेवटेतलो भाग जो आसा मळ्या बी सगळो दिस इज व्हेरी प्रोन टू एनीथींग हॅपनिंग. म्हणजे फाल्यां कितें ट्रेजेडी जाली जाल्यार फायर टेंडर येवपाक अरावंड अर्दवर लागता आनी तुमी जाणा उजो बिजो लागलो जाल्यार अर्दवर उजो कोणाकूच रावना. सो हांगा चान्सीस आसा की चड व्हडली ट्रेजेडी जाय म्हणून जी आमी धाकटळे आमी लास्ट टायम पयल्ली तातूंत भितर कितल्या लोकांक आमच्या मार पसून लागलो. सो ते जावचें न्ही म्हणून हांगा आमी एक ब्रीज प्रपोज केल्लो 4 मिटर हायटीचो आनी ओन्ली फॉर सो दॅट फायर टेंडर कॅन गो आनी आमच्या लोकांक थंय सुरक्षीत आसतलें म्हणून कितेंय जालें प्रॉब्लेम जाल्यार इमिडिएटली फायर टेंडर येवपाक शकता म्हणून. सो ते डिले जाताले त्या खातीर आज आमी कलेक्टराकूच हांगा पयलीं रेल्वेचे ऑफिशल्स आशिल्ले डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हे सगळे आशिल्ले आनी आमी तांकां थंय सांगलें सो बाय नेक्स्ट वीक फायनल मिटींग जातली आनी म्हाका दिसता एप्रील 1 तारखेर आमी तो ब्रीज इन्स्टॉलेशन स्टार्ट करतले सो दॅट इन दीस मॉन्सून कांय ट्रेजेडी जायना. हें करता आसतना एकाद्रे वी आर ऑलवेज टेकींग केअर की ती लो लायंग एरिया आसा सो ते फ्लडींग जावचें न्ही म्हणून WRDचे ऑफिशल्स आयिल्ले. सपोज थंय चड फ्लडींग जावपाक लागलें जाल्यार वी वील हॅव अ पंपींग स्टेशन ओन्ली टू हे अश्यो खुबश्यो वेज आउट म्हणजे वाटो खूब आसा फाल्यां जाल्या पसून जाल्यार पूण ह्या मॉन्सुनान आमकां कळटलें बाबा त्या एरियेन कितें जाता कशें कितें आमी करपाक जाय हें सगळें आमी तेन्ना करतले. आतांय बी आमी काळजी घेतल्या तितलें कमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आयज एक्चुअली इन्स्पेक्शन जालें. आमचो मेन इश्यू आसलो तो आयज अंडर ब्रीज जो तान्या हॉटेला कडेन येता ऑलमोस्ट सगळो रेडी जाल्लो आसा आनी फुडल्या म्हयन्या भितर ते काम सुरूय जावपाचें आहा. पूण त्याच्या मदीं आनी एक इश्यू आसलो बाबा आमची लो लायन एरिया आमचो वॉर्ड आसा बेलाबाय उरुले मेस्तावाड्या थंय कितें लो लायन एरिया खातीर पावसान उदीक भरता पूण तो प्रॉब्लम खंय तरी सुटावो जावपाक जाय म्हणून एक रेल्वेचो हांगा एक कलवड आसा तो खंय तरी एक धाकटो आसा म्हणून त्या खातीर कलेक्टर सावथ गोवा कलेक्टराकूय आपयलें बाबा कित्याक ते रेल्वेक सांगपा खातीर बाबा तो कलवड मातसो वाडोवपाचो म्हणून रेल्वे ऑफिशलूय येयलेले आनी तेंच्यांनी आश्वासन दिलां बाबा बेगीनच्या बेगीन करता कित्याक आमकां पावस येता तेन्ना धांवपाक नाका म्हणून आमी काम आतांच सुरू केल्लेलें आसा. बाबा लोकांक खंय तरी सुटाव मेळपाक जाय म्हणून लो लायन एरिया म्हणून उदीक भरतलेच पूण आमी खंय तरी प्रयत्न करपाक जाय बाबा तें उदीक खंय तरी कमी जावपाक जाय म्हणून ते बेगीन फ्लो जावपाक जाय म्हणून आयज सगळे ऑफिशियल आमचे वास्कोचे आसूं WRD आसूं नाजाल्यार डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार सगळे आसलेले आयज हांगा आनी आमदाराचो एक प्रयत्न आसा वास्को खंय तरी फ्लडींग जावपाक येना आनी सिवरेजचे लायन काम चालू आसा पूण खंय तरी काम बरे पैकीन चालू जातलें आनी फुडल्या एका चडशे चड त्रास जावचे ना इतलेंच आमी हे दवरलेले आसा.